तिचे मत जाणून घेवपाचो प्रवास आज आमचो आसा तो साश्टी तालुक्यातल्या वेळी मतदारसंघान. हांगासरल्या लोकांचो पारंपारीक वेवसाय नुस्तेमारी आनी शेतकी. हांगासरल्या ह्या वाठारांत खुबश्यो समस्या आनी प्रस्न आसतले हे जाणून घेवया. आयच्या भागान आमी आयल्या साश्टी दक्षिण गोंय हांगासर आनी हांगासरलो मतदारसंघ वेळी. आमी आसात आतां सध्या आंबेडी पंचायतीन आनी हांगासर वतली आमी फुडें आतां बांदा ह्या गांवान. जाणून घेवया थंयच्या बायलांचे तिचे मत. आमी आसात आंबेली बांदावाड्याचेर आनी हांगासरल्या बायलां कडेन भासाभास करून आमी जाणून घेतले तिचे मत. आमच्या बरोबर हांगासर आसा अशीच एक बायल, अशीच एक मतदार जी आपले हांगासर आपले ओपिनियन सांगतली. तिचे कडेन उलोवया, जाणून घेया तिचे मत. पयलीं कितें करता तुमकां कांय जायना. सरकाराचे 2000 येतायचे चकली आहा ना फकत हांव पयलीं अशें करून कालू बिलू काडटालें. हय आतां कांय जायना, हाली आतां कांय ना जाणून घाल बसान रावता. आतां कांय कशीरीच करूं म्हाका जायना. हालीं ते 2000 गोवमेंटा येता ते जियेता ना. एक 3 म्हयने एक फाटी 1 म्हयने येयले पयशे जायना. कितें आतां जाल्यार कितें सगळें म्हाका हें कचर न्हय. पयशांक गरज पावना म्हाका. कितकोन पावतले सगळें घरान दिसपे जा म्हणल्यार कितकोन ना पावनाय तें म्हाका. बायलां तेणें आतां गृह आधार म्हणजे तें हें केलां 5000 मेळटा म्हूण. बट तें कितें रूल म्हणजे एलेक्ट जावन आयले जाल्यार बट तें कितें आश्वासन दितात. इल फोटींग अशें न्ही तेंगेलें. आं तशें करून दिवप न्ही. हय जालें हय ना जालें ना. कितें म्हणटा आमदार खबर आसा पूण आमदार केन्ना आमगे गांवां येवं ना. इलेक्शना पयलीं तो कितलीं वर्स पयलीं आयलो तो खबर ना. एटलिस्ट 25 इयर्स जालीं तो म्हणजे कॉन्टेस्ट करता. सो आमी केन्नाय पळोवना तेका आमगेलो गांवां आयलो असो म्हणून ना केन्नाय. चुकून कितें जालें जाल्यार बट रेर कांय येना तशें करून विचारपा. तुमचें एक्सपेक्टेशन कितें आसा? आमी वोट मारतले जे कोण आमगे काम केल्यान डेवलपमेंट केलां तेका आमी वोटींग करतलीं. जायतें जें कितें काम जावं ना तें करपाचें हेच्या मुखार. लायक म्हणजे हें कितें रस्त्यांचें जावं कितें कसले स्किमी ज्यो बायलां कितें पयशां वाटेन जावं कितें त्यो तें स्किमी म्हणजे तें कितें हें करून दिवपाचें. तुमी जेन्ना मत दिवपाक वता तेन्ना कितें पळोवन मत दितात? आमी वता म्हणजे एक बरें हें म्हूण वेंचून काडपाक वतात पूण एक एक वेळ कितें जाता तो नॅगेटीव जाता. तो हे पार्टी सावन त्या पार्टी उडी मारता अशें करून जाता. म्हणजे तुमचे हांगासरले आमदार आशिल्ले ते पयलीं एका पार्टीन आशिल्ले, दुसऱ्या पार्टीन गेले सांगून की डेव्हलपमेंटा खातीर गेले अशें सांगून गेल्ले. पण तुमकां दिसता की त्या पार्टीन गेल्या उपरांत हांगासर डेव्हलपमेंट जाला? ना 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 टोटल झिरो. हांगा डेव्हलपमेंट म्हणटा तें कांय जावं ना. हांगासरली आनी एक बायल जी हांगासर नुस्त्याचोच वेवसाय करता आनी तिचेय मनान खुबशे प्रस्न आसले सरकारा बद्दल. सो तिचे मत आमी जाणून घेवया. 10 वर्सां मत घालपाक तूं वता? तूं जेन्ना सरकाराक मत घालता, जेन्ना तूं खंयच्या उमेदवाराक चूज करपाक वता पळय, तेन्ना तुज्या मनान कितें आसता? म्हणजे तुका कसलो सरकार जाय आसता? आमकां बरें करपाचो आनी कितें डेवलप करपाक आमकां सरकार जाय आसता न्हू. कोण कँडिडेट येत तो तुका कितें कितें वेगवेगळे तुजे प्रॉब्लम्स आसतले ते सरकारा पर्यंत पावता कशें दिसता? ना ते पावना. आमचे आमकां ड्रॅगींग बी नाका. हें आमी हेंगे पोट भरपा न्हू ते आमकां नाका. हेंगे पोट भरपा न्हय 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 कांय उरपा ना नुस्तें बी कांय. आमी आमदार हिंग येयल्लो ना जाले आमगे दारा न्हू. केन्ना थोणूच येयलें ना तेजे. आमी कोवीड येयलें सगळें जालें पूण आमी तेजें थोणूच येयलें ना.
खबर आसा पूण हांव मेळना न्हू कोण सांगपाकूय येना हांव डॅवलपमेंट जाय न्हू तुका मत करपाचें बरें ह्या सगळ्या भितर आतां जें चल्लां आतां हो सरकार आसा हें सगळें कितें कितें डॅवलपमेंट म्हणटा तूं म्हणटा हांगासर तुमचो आमदार येच ना पण ह्या सगळ्या भितर तुजें मत कितें आमकां डॅवलपमेंट म्हणटा नाच आनी आमकां आमकां आजून हांगा कांय एम एल ए येयलो म्हळ्यार आमकां आजून दाखयली बांदलो म्हळ्यार आमकां कांय करूंक ना जायना ते दिसवड्याचेर म्हळ्यार करपाक पडना तशेंचे धिरी ही आशिल्ली आमच्या बरोबर आनी एकटी बायल हांगासरली जी हांगासर नुस्तेमारीचोच धंदो करता हांगासर आनी ती दिसपट्टे हेचेर तिची जीण आसा पण ती म्हणटा की हांगासर चडशें डॅवलपमेंट कांयच जावंक ना तर आमी पळोवपाक गेल्यार आमकां सरकार म्हणटा की वेगवेगळ्यो स्किम्स आसा वेगवेगळे हांगासर आमी डॅवलपमेंट करतात पण एक्च्युली पळोवपाक गेल्यार अशें ह्या गांवगिऱ्या वाठारांनी आमी पळोवपाक वचत जाल्यार कितले हांगासर पर्यंत डॅवलपमेंट पावत ना आनी ते कित्याक पावना हो म्हाका दिसता सगळ्यांक व्हडलो प्रश्न आसा नाव सांग ब्रुनेत तुम्ही किती वर्सांनी हांगासर जाली 50 वर्सां जाली 50 वर्सां मागीर 50 वर्सांनी तुका दिसता हांगा कितले डॅवलपमेंट जाला काय नाल्ले पयली बेश्टी वाट आसलेली अशें करून हे आप जाले हे रस्ते तुमच्या खातीर गव्हर्मेंटाचे कितें फॅसिलिटीज आसा काय ना आमकां गव्हर्मेंटाचे पोट भरपाचें आमगे न्हंय कसपाचें कितें दिसवड आमगे कोताय आनी आमगे बाजरां येताय आमी बाजरां आसून कितें पयशे मेळटाय तें आमगे कितें पारण पोट भरपाचें आमगे कितें आमकां कितें आसा तें आमी दिसवड आमगे कोताय अशें करून पोट भोताय आमकां तशें करून आमगे आमी कोणाकूय सांगताय अशें करून आमगे कोण पड आहा ताका आमी सांगताय ते भाशेन अशें करून हय तशें करून आमगे आमकां कितें दिसवड करून आमगे बील रावूं आमगे गॅस रावूं आमी घेताय गोवमेंटा आमकां तशें करून कांय मेळना अजून सरकार आसा ताजेर तुमी खूश आसा तशें करून आमी कांय मेळना गोंय म्हाका सांग आतां ह्या वाठारांत हो गांव आसा इल्लोसो म्हणजे हांगासर चडशी डेवलपमेंट जाला गो ना कांय ना कांय चडशें कांय जावंक ना पण तुका कितें दिसता कितें जावंक जाय तशें हांगासर हय चालू आसलोलें म्हळ्यार तें आतां ते सायडी चालू आसलोलें आतां बंद जालें जाल्यार खबर ना म्हाका ना तशें करून कांय केलें ना पण सगळ्यांच्या मनान होच प्रश्न आसा की आमकां हांगा ड्रेजींग नाका ना कांय ना बरें हांगासर आनीक तुका कितें दिसता हांगा कितें सुदारणा जावंक जाय कशी तुमचो इल्लोसो गांव हो आनी चडशे हांगासर होच वेवसाय आसा पण तुका दिसता कितें हांगासर आनी कितें हय सगळें हॅल्प करपाकूच जाय न्ही गव्हर्मेंटान तुजोय वेवसाय हांगासर फिशींग हय आमी नुस्त्या मान पोट भरपाचें आमगेलें आमी न्हू शेत हय आनी फिशींग चड अशें आमगेलें फिशींग आमगे घरकारां बरां न्हंयत वसोन पोट भरून आमगे भुरग्यां पोस हय मागीर आदार आसना न्हू घरकाराकू म्हणटरी आमी तेणी बरें वयताय हेल्प दिवपाक पण तूं लास्ट टायम एक्चुली सरपंच आसलें हे वॉर्डाचो ओके बरें तूं सरपंच आशिल्लें लास्ट टायम जाल्यार म्हणजे तूं तुज्या टायमाचेर तुवें कितें डॅवलपमेंट्स केल्ले हांगा डॅवलपमेंट करपाकू आमगे रुलींग हें बीजेपी आसलो म्हणटरी आमकां कांय आदार नासलो हेल्प बट आमकां कांय नासलें भितोल्यान हेल्प कांय नासलें आमी जायतो हांव आसलें एक्चुली एक बोर्ड मेंबर सरपंच अशें बट डॅवलपमेंट कांय ना आमी लोकां सांगतालीं पूण आत स्कीम आसून पूण कांय फायदो ना एप्लाय कोताय आमी बट युजलस अशें पावनाय म्हळ्यार चड अशें आमगे लोक कितें जाता कितें करपा मुखार फुडें चल जाल्यार हे डॉक्युमेंट्स हाड ते डॉक्युमेंट्स हाड हें कर तें कर म्हणटरी आमगे लोक हिंगा न्हंयत काम करून पोट भोंवता म्हणजे तेंकां टायम आसना
हय टायम आसना आनी ती कितें जाता ही मागीर बेजार असो जाता कोण सुद्दां आमकां मेळना जाल्यार आमी वचून फायद ना अशें दीस जाता आमकां कित्याक एक कितें कोतो जाल्यार कसलोय स्किमी वयतो जाल्यार एक डॉक्युमेंटाचें कांय जायना हें हाड जाल्यार तें हाड म्हणटा तें हाड जाल्यार तें हाड म्हणटा आज यो फाल्यो फाल्यो परो अशें कोन्न ताका लागून लोकांक आमगे लेडीज कितें जाता तांकां मागीर बेजार असो जाता आमी गेल्यार आमगे न्हंय तूं पड काम कोताय तेंचे आमकां बरें असो दिसता एक्चुली चोवपाक गेल्यार न्हू आमगे हो वाडो हिंग पयलीं सोकलालें हो रोड बीन नासलो पयलीं बिस्त वाट आसली बांद असो आसलो खंय तो आनी उदो हे सायडीनसून तेशीन घर बुडटालीं पयलीं आनी तेचे दोनी सायडीन उदो आमी म्हणटा ते सायडीन उदो येतालें हो रोसांत वयर केल्यारय आमी सेफ्टी अशें आहाय आनी मागीर तेंवूय ते सायडीन मागीर रिटर्निंग वॉल बांदिल्लें तेन्नाय सेफ्टी म्हळ्यार ही आख्खी दोड न्हू बांदपाक येयल्ली जेन्ना एम एल ए आमगेले फिलीप नेरी आसतो ना बट तें कितें जालें तें कांय खबर ना हें बीन घायल्लें पिलर घालपाक फोंड बीन काडले पूण मागीर तो प्रोसेसूय बंद कित्याक आमकां आमगे भुरग्यां लागून इतली भिरांत दिसता हिंगा कित्याक हिंग कांयच सेफ्टी म्हणून कांयच ना आनी मुखार वयतले जाल्यार आमकां आदार असो ना आमगे एम एल ए जावं कोण जावं आमकां आदार असो ना आमगे तें हें न्हू आम वोटींग करपाकूच जाय कित्याक तें आमगे रायट न्हू ताका लागून सो आमी तें आमगे रायट असो म्हूण आमी तें वोटींग कोताय बट आमकां कितें दिसता बरो एक सरकार निवडून हाडच म्हूण हेज्या फुडें कित्याक आतां आमगे फुडली पिणकां आहा आमगे भुरग्यांक चड करून आमगे युथा लागून हय तेंक कितें तेंगे फुडार फ्युचर बरो जावं दी अस म्हूण कितें जाता आदार ना जालें म्हणटरी आपणागे आवय बापूय पळय वयता तेच लायनीन भुरगेय वचपाक सोदताय तेंच जाता आनी मेन हेतू म्हळ्यार कितें हिंगा आमगे गोवमेंटागे आदार कांयच ना म्हणटरीची ते आपणागे आवय बापायचे सायडीनूच चलताय तेश कोन जाता म्हणटरी आम सपोर्टू ना असो येन तरी चोवपा जाय म्हणजे लोक हिंग कितकोन जियेत तो येन तेंगेलें कितें व्यूज आहाय ते विचारपा जाय न्हू नाजाल्यार एक आमदार आमी निवडून हाडलो केसलो फायदो आमकां केसलो फायदो ना आमगे वोटींग आहा तें माताय जालें तें म्हणटा कित्याकूय मागीर एक पाट तरी इलेक्शन जालीं आमी कित्याकूय गेले जाल्यार ते आपणागे हेंच कोण कानू आलोय न्हय ते भाशेन जाता म्हणटरी आमकां मुखार कितें तरी फुडें बरो जावचें अशें म्हूण आमगे एक आवडो मेन प्रॉब्लम म्हणटा हिंगा आतां ड्रेजिंगच जालो आहा आतां आमगे सगलो लोक हे न्हंयत काम करून पोट भोताय आनी थिंगा तो जीव उत्पन्न जाता म्हणटकीर हाल तर हिंग तो ड्रेजींग केलें जाल्यार हो सगलो जीव आहा तो मोतलो आनी आमगे लोक उपास पडटलो आमी सगल्या मिटींग जाताय थिंगसून आमी एटेंड कोताय वयताय बट कांयच हें जायना ड्रेजींग एक्चुली ड्रेजींग केलें जाल्यार तो जीव पोट जाता तो मोन वयता तेका मागीर चान्स ना न्हू तुमचे मेन लिवींग ताजेर हय आमगे मेन लिवींग ताजेर साळ नदीच्या तिराचेर आशिल्ल्या आंबेळी बांदा ह्या गांवान आमी हांगासर आसा आनी हांगासरलो मुख्य वेवसाय जो आसा तो नुस्तेमारीचो आनी तुमी हांगा पळोवंक शकता की प्रत्येक घरान हो वेवसाय चालू आसा चडशे अशे लोक आसा जांकां खुबशे हांगासर समस्या आसा खुबशे प्रस्न आसा खुबश्यो अश्यो बायल्यो आसा ज्यो जांचे कडेन भरपूर प्रस्न आसात कोण उलोवपाक सोदतात कारण ना उलोवपाक सोदिना आमकां बरेंच कठीण वचपाचें आसा तांचे कडेन उलोवन तांचे प्रस्न जाणून घेवपाक पण खंय तरी तांकां दिसता की आपले प्रस्न हे सरकार पर्यंत पावचे आनी तांचो जो उलो आसा प्रत्येक बायलेचो जी एक हांगासरली मतदार आसा आनी सरकार घडोवपाक तितलोच तांचो वांटो आसा तांचें मत सरकार पर्यंत पावचें आनी तांचो उलो सरकारान आयकचो ह्याच हेतून आमी हांगासर आयिल्ली आसा आनी हांगासर आमी खुबश्या बायलां कडेन भासाभास केली हाज्या फुडें आमी करतली तर पळोवया आमकां आनी हांगासर कितले लोक मेळटा कितले मतदार बायलो मेळटा जे आपले प्रस्न हांगासर मन आपले आमचे कडेन उक्ते करतले आनी आमी जाणून घेतले तिचें मत आंबेली बांदा वाड्याचेर सुमार 60 ते 70 घरां आसा आनी आमचो प्रयत्न आसा की आमकां थोड्या बायलां कडेन तांचे खरे समस्या जी आसा तांचे जे प्रस्न आसा हे आमी जाणून घेवचे आनी आमच्या माध्यमांतल्यान म्हणजेच गोमंतक टिवीच्या माध्यमांतल्यान तांचे हे प्रस्न जे आसात हे सरकारा कडेन प्रशासना कडेन पावचे ताका लागून आतां आमी अनेक घरांत येल्या हांगासर आनी आमी हांगासर पळोवंक शकता आमची एक बायल जी आसा हांगासरली एक मतदार आसा ती हांगा बशिल्ली आसा तिचे कडेन आमी उलोवया कशी आसा तूं डॉक्टर आसा आतां एकलें आहा न्हू
इचकोन जाचो पडा बरी पयलीं मगे तें मेळटा आलें नुस्तें बी आतां कांयच मेळना कमी पडा सामकें कांय मेळना न्हू नुस्त्या बी पयलीं मगे तें मेळटा आलें कोतालें कितें पडा बरी आतां पडा बरी जायना बरें सरकाराची तुका कितें मदत आसा सरकारान मदत हुई 2000 जाय तें जालें म्हयन्याक दोतोर आहा जेवण आहाणा वय मोत्ता जाय आमी सरकारा कडल्यान तुजें कितें एक्सपेक्टेशन आसा मुगे आनी कितें आहा कांय ना न्हू सांगपा जाय न्हू सरकारा आहा कितें कोर आमकां हॅल्प कितें कोर नादार करून सांगपा जाय न्हू हय आतां आनी कोण कोतलो आतां कोण आमकां कांय सांगनाय स्वता मनांनी घाताय न्हू आमी आमी घाताय बरें मनांनी आमी घाताय पूण तेम चोवपा जाय न्हू आमकां हॅल्प करपा जाय न्हू आं प्रोब्लम म्हळ्यार चोय न्हू आमी गे काम कोन पोट भरपा न्हू आनी आनी कितें कोन भोंवता आमी काम कोन पोट भरपाची ओय म्हणजे त्या जाणां खुशयान तें मारपा न्हू की म्हणना ना आपल्या कायद्यान मारपा जाय न्हू कायद्यान मारपा जाय हो थंड वळखी जो तो वळखी म्हणून कोणता येना हय आं आपल्या कायदा आहा तो करपा जाय तूं वळखी म्हणून म्हाका हेल्पा मेळटा म्हणून आस ना कोणाक आमी खुशी आहा त्या घरपान न्हू कोणूय जावचो वळख नासलो जावं वळख आसलो जावं अशें ओय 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 देव बरें करूं तुका तूं कशी आसा वयता तूं मत्ता घालूं हय ह्या 60 वर्सांनी तुका कितें बदल दिसला गांवांत आमगे गांव आसलो तसो आहा न्हू सुदारणा व्हडलीशी कांय जावं कशें आसा गो कितें करता तूं जेवण करता तूं मत घालपाक कितें पळोवन मत घालता तूं घालताना आमकां हाटलें अशें करून मातशें हें अशें करपा जाय म्हूण घाताय न्हू आतां पूण तें मागीर हें कोण जाल्यार को येता आनी सांगताय आपूण हें कोतलें तें कोता मागीर निवळून आल म्हणटा खूंय कोण हें कोता कोण चोयनाय ना येनाय घराको पासून येनाय तो हें करपा कामां हें काम पासून सांगूंक गेल्या खूंय काम कोताय कोनाय ना तें हावजेफाचें तें पासून येयनासलो आमकां ना येयनासलो जाल्यार आतां चोय पयरी मागीर येवपा लागले ओरोस बर येवं म्हणजे तें मेन आतां कोण आतां आमी निवळून हाल म्हणटरी तें मेन चोवपा जाय न्ही हें गांवको आतां आमी दोनी सायडीन उदक लागता पावसा पासून कोण येता हिंगा आमगे सगळें बुडोता म्हळ्यार कोण येन चोयनाय पासून हिंगा हें वता टायमार येता हिंग वत घाल्या वत घाल्या आपूण हें कोतलें तें कोतलो मागीर कोण येता कोण येयना हिंगा आहा येना मेल्या हें पासून कोण सोदी येयनाय आतां आमगेलें चोय आतां आमगे घरा चोय घरा पासून येना हें थंय हें कोण आतां मुगे 4 जाण भुरगीं हाय एकलो सरीस कोण आतां 4 जाण भुरगीं हांवें कोता चोय गोवोरमेंटान आतां अशें करून आतां आमगे काम आहाय तें गोवोरमेंटान कोण दिवपा जाय न्ही कांय हें कोण आतां आमगे भाटाचें पासून आमी कितू वर्स जालें आतां हें करूंक गायलो जायना आज को जाता हाल जात म्हणटा हांयचो आतां 10 वर्स जालें आतां हांयचो हें करपाक गायल्या आज पयशे हाल हाड पयशे हाल पयशे हाड म्हणटाय हें 1 and 49 हें कोण गायलो हांगा बाय तें आतां हें जाल्लें ना आतां कितू वर्स जालीं चोय करूंक गायल्यार आमगे सिरीज कोण आमकां खावपा जाय तें हांय गोवोरमेंट सरकारान कितें दिता कांय दिना येते तांदूळ मातशें दिता तशें तांदूळ दिताय तें जालें ते तांदूळ दिलो परस यार भुरग्यांक कितें हांव हें केलो जाल्यार पूण आदार आसलो न्ही आमकां देहा करपेन आमी शेत बी रोयताय तांदूळ हें अशें ना पूण कितें हेर कितें ते तांदूळ दिलो परस साकर तेल तें सोपून दिल्यार आमकां यूज करूं मेळटालें अशें तें आनी जावपाको जाय न्ही सुदार हें कोण तें मेन आतां तुमी कितें कोताय आतां ओट घातो आमी ओट घाल म्हणटा तें आपूण निवडो कोणाको जावं घाल म्हणटा तें मेन घराको येवपा जाय न्ही चोवपाक आतां ओटिंगा टायमार तुमी ओट घाल म्हूण सांगू येताय तेदो त्या टायमार तुमी येवपा जाय न्ही निवडोन येयलो म्हणटा
हुंच्या सोद कोरपा जाय न्ही. आतां आमगे दोनी सायडी उदक म्हणटा पावस आनी आख्खी बुडटा हिंगा नाजाल्यार तुमी कित कोताय काय सांगस उदक भोंवता आनी आमगे सारकें भोंवता सांगतोले येयले सांगतोले न्ही आमी सांगिल्ले तांकां पयर पासून कोण येयले तेन्ना सांगिलां तुमी वता टायमार वत घेवपा येताय म्हूण मागीर कोण चोयनाय म्हूण तुमी हांगा येना मेले हांवें पासून तुमी कोण सोदी येयनाय म्हूण आमचे सांगिल्ले तांकां हांवें हें कोण भुरग्यांक आतां ऑनलायन इस्कॉल केल्लो हांवें तें मोबायल घेवन दिवपा लायलें तें मोबायलांक काड जालें 300 रुपयान मोबायला म्हयन्या हें जाय आतां 2-3 म्हयन्यांक आतां जर 1000 जाव सगळें म्हारगाय केलो आहा ती मातशें उण करून जाय न्ही सरकार आपणा जाय तशें करून चलयता सरकार आनी गरीब आहलो लोक बाट हातलो गरीब लोक कित कोतलो गरीब लोकांक सरकारा घराक वसोन हें भीक मागपाचें सामकें ट्रास जाता एकलो मनीस रिस्क करून कित कोण पोट भोंवतलो त्या मिनिस्टराक मातशें पूण कळना आतां हें कोण आसा हांगासर बांदवाड्यावली कांय भुरगीं आनी भुरग्यांक तितलेच प्रॉब्लम्स आसता खास करून आमचे जे आतां ऑनलायन स्टडीज आसा ताच्या बद्दल तांकां विचारुया तुमी सगळ्यांचे सद्या ऑनलायन बरें ऑनलायन स्टडीज तुमी आतां करता सो तुमकां कितें प्रॉब्लम्स तुमी फेस करता आमकां सारकी रेंज बीन मेळना ओके रेंज वयता आमचे मोबायला रेंज सारके हें करूं जाय न्हू आनी बरें मोबायल बीन दिवपाक जाय आमी दिसांक कितें जाल्यार दुसरे आमगे भयणी त्रास जाताय तेका त्रास बरें हांगासर हांच्यांनी बरो एक इशू काडला ते म्हणटात हांगा ती ऑनलायन स्टडीज करतात पण तांचो प्रॉब्लम आसता की घरान एकूच मोबायल आसा तांकां दिल्लो मागीर एक जर एकटे स्टडीज करता जाल्यार दुसऱ्याची क्लास मीस जाता किंवां दुसऱ्याक जर करपाक जाय अभ्यास जाल्यार क्लास अटेंड करपाक जाय जाल्यार तांकां मदेंच सोडचें पडटा म्हाका दिसता हो मेन इशू जो आसा आमचे ऑनलायन स्टडीजाचो फाटल्या दिसांनी गव्हर्मेंट लॅपटॉपाची स्कीम काडिल्ली आनी खुबशे कॉलेजींनी स्कुलांनी लॅपटॉप बी दितालीं म्हाका दिसता ह्या वेळाचेर सरकारान घरान जे प्रत्येक स्टुडंट आसा तांकां एक्चुली मोबायल दिवपाक जाय आशिल्लो आतां कोरोनाचो हो काळ आनी ऑनलायन स्टडीज ऑलमोस्ट 2 वर्सां जालीं हें सगळें चल्लां पण ह्या वेळाचेर गव्हर्मेंटान कांयच इनिशिएटीव घेवंक ना की तांकां मोबायल दिवपाक जाय कित्याक खुबशीं घरां हांवें पळयलां खुबशीं भुरगीं हांवें अशीं पळयलां तांचे कडेन मोबायल नाशिल्ल्या कारणान तांकां लिटरली स्कूल सोडचें पडिल्लें सो अशीं खुबशीं लोकां आसतलीं की मोबायल ना मोबायल एफोर्ड करूंक शकना किंवां एक बरो मोबायल तांकां घेवपाक मेळना सो ताका लागून तांकां शिक्षण तांचें पुराय करपाक मेळना म्हाका दिसता हें एक इशू सगळ्यांत भुरगीं फेस करतात आनी हांगासरूय भुरगीं म्हणटात की तांचे घरांतलो इनकम इतलो ना की प्रत्येकाक मोबायल ते घेवन दिवंक शकता सो तांकां एकटे जर अभ्यास करता जाल्यार दुसऱ्या क्लास सोडची पडटा हो खरेंच एक सिरियस इशू आसा आनी म्हाका दिसता तांचो आवाज सरकारा कडेन पावोवपाचो आनी आमच्या गोमंतक टी व्ही वरवीं हो आवाज तांचे पर्यंत पावचो तेन्ना तुमकां दिसता की तुमचो गांव बदल्ला कसो हो पावसांत येता आनी सारके भरून हांकां सगळें हें जाता भोंवता हिंगा बुट्टी भरल्या भशेन आदी जो प्रोब्लेम आशिल्लो तो आतां आसा येता ती सारकी इतल्या वर्सांक कांय चेंजीस जावंकूच ना म्हणटा ना चेंजीस जावंक ना तेन्ना सिक्स मॅन पोर येवन गेलो तें आनी आतां पोयर आनको फाटी येयलें म्हणजे तें अशें करून आसूं ना तें म्हणजे येवन वयताय ते लोक बंद केलो बंद कर म्हणून वयताय ते म्हणजे आतां पोयर फाटी येवन गेले ते बिफोर डिसेंबर अशें आनी खंय वचनाय न्हू आमगे हें तें आमगे सदां आसना पावसान नुस्त्या मारताय जून जुलय ऑगस्ट अशें नुस्त्या मारताय सप्टेंबर ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर जानेवारी फेब्रुवारी सामक बेकार आमी मागीर मार्च एप्रील मे फिशिंग जे आसा कम्युनिटी आसा तांकां कितें ना कितें तुमचे स्किमी बी कांयच ना तुमच्या खातीर आमकां कांय दिनाय ते स्किम बी आमी तशें करून कांय ना आसाय म्हळ्यार जावं कोण आतां कितें म्हूण कांय समजना न्हू आमच्यान कांय सांगूंक जायना एकलो एक सांगल्यार दुसरें अशें करून सांगताय न्हू देरां येयलें म्हणटरी आतां तें आमकां कांय समजना आमी नेणार न्हू
जाणार आहाय तें कितें समजता आमी जाणार म्हणटरी आमकां कांय समजना न्हू तें कोणी अशें करून येयलें जाल्यार कितें समजी कांय दिलें जाल्यार आमगे आयकपा न्हू हांगे आनी कितें सांगपाचें अशें करून येयन गेले वच जा म्हूण अशें करून तें कितें कोताय वता टायमार येताय आनी कितें तुका गरजे जाय आहा सांगा सांगताय वयताय कोण आजून आमकां कितू वर्स जालें आमी आसल्यार कांयच कोणी दिलें ना आमगे भुरगीं येदी आसलो आमी येदी व्हडी कोली सांगून वयताय खरें म्हूण आमकां कोणालें कांय हायलें ना आनी कोणी कांय दिलें ना आमगे हिंगा एरगान हायलें तें आमकां खबर ना म्हूण आमी आज जायत वर्स जालीं हिंगा आसल्यार आमकां कांय हायलें ना आमगे भुरग्यांनी आनी आमी पुसान अशें करून कोणा गेलें म्हूण आनी कोण येयलें ना बी दिताय दिवपा म्हूण दिताय म्हणजे पिडे करपा न्हू मुठाय वो कायदो म्हूण आमी दिताय म्हूण तेमी मातशें समजोन कितें करपा जाय न्हू आमी कितें गरजे जाय आहा त्यो वस्तू करपा जायो दिल्ल्यान जालें ना तें तुमी आतां निवळोन येताय कोणाक कांयच दिलें ना हिंगा हांव सांगता आमी वत घाताय खरी म्हळ्यार कोणाक कांय दिलें ना तुमी कितें गरजे आहाय तें करपा जाय न्हू कितें दिसा तुका कोणाय जाय त्यो गरजे जाय तें करपा जाय न्हू कांय कोणाय येयलें म्हणटरी तुमी भितर रावताय तुमी हाताय तें जालें गरिबां चोयाय आं गरिबां चोयाय न्हू तशें करून हें सांगून हें ना न्हू जायते आहाय दिवपा मागीर कोण आजून कांय करूं ना न्हू आनी सांगून आनी केसो आहाय तो सांगल्या पसून कोणाय न्हू आनी कितें सांगपाचें चोग जावं स जावं भुरगीं आहाय कितें कोण पोशपा तेणी चिंतूं जाय गोवोरमेंटान कोण वता येताय हांव म्हणा गो तेमी मागीर कोणाक हेल्प करूंक जाय जायना तेका अशें म्हणटा गांव सांगना तुका वता तेपा टायमार येताय कोण येताय आनी केन्ना येयन ना हिंगा दोन वर्सां आमी हिंगा रावले त्या दोन हिंग बुडटी हो रस्तो नासलो वात हिलपान बांदून दिलोलो रस्तो नुकसाण जाता वय कांय रोवपा बी जायना आमी कितें रोवन शेत रोवन कितें हाता व्हडलें जालें म्हूण तूं कामां लागलें आमी जाय त्रास काडले आतां लोकांक ना ना आनी आसा आसताय न्हू चोग जावं भुरगीं शिकोवपाक जायना एक दादू सिरीज कोण हितू भुरग्यांक जायना न्हू कोण अशें करून हेल्प करपाक कोणाक जाय न्हू एरगांवान कोताय लोक सांगताय आमगे गांव कोणी कांय दिलें ना चार जाणां आहाय पांय जाण कितू मोबायल मायन पांय हाडपाचें तूं सांग म्हाका गरीब पयशे आसताय तूं पळयात चय न्हू मुखार डॅवलप कोताय जाल्यार गेले हांव तोंडारी सांगता हाटल्यान रावना म्हूण हाटल्यान तुमी लोकांक चोवपाक जाय न्हू तुमी वॉल दिल्ल्यान जालें न्हू हांव वतांची खबर सांगना हेर पसून सांगत गो केसलीची हांव म्हाजी तुमी आनको पोतून खंय येता आनको येतो 5 वर्सांनी हे मार्गाय जायना न्हू लोकांक भुरग्यां बाळां कोडे कोण भुरग्यां शिकयताय पयशे वचपा अशें करून पयशे बिबा भरून वतांक जायनाय न्हू आनी आतां चय तुका खबर आसतली पोरसोन आतां हें जालें तें लोकां भुरग्यां रीण काण गेलो आहाय कित्याक गोरद्यार अशें करून जाय म्हूण रीण काडाय त्रासां पळय आहाय लोकां भुरगीं आमी आंबेली बांदा हांगासर आसात आनी आमच्या बरोबर सगळ्यो बायल्यो आसात सगळ्यो मतदार जे आसात ती म्हज्या बरोबर हांगासर आसात खुबशीं जाणां बायलांक मेळ्ळे तांचें मत जाणून घेतलें सगळ्यांचे वेगवेगळे इश्यू सगळ्यांचे वेगवेगळे प्रॉब्लम्स आनी हे जे गांवगिरे वाठार आसा आमी जे म्हणटात थंय पर्यंत कांय स्किमीच पावना आनी भरपूर तांकां प्रॉब्लम्स जातात आनी प्रत्येक घरांतलो एक नवीन प्रॉब्लम आसता एक वेगळो प्रॉब्लम आसता पण ती म्हणटात जे आमदार आसा ते फक्त मतांच्या वेळाचेर मत मागपाक येता ताज्या उपरांत तोंड दाखयनात खंय ते तर आमी अशीच आमची भासाभास तांच्या बरोबर चालूच दवरतली तांचे मन आमी उक्ते करून घेतली तांचे प्रश्न तांचे समस्या आमी गोमंतक टीव्ही वरवीं तुमच्या पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करतात तिचें मत जाणून घेवपाक आज आमी आयिल्लीं साश्टी हांगासरल्या वेळी मतदारसंघांतल्या आंबेळी बांदा ह्या वाड्याचेर आनी हांगासर येवन आमी पळयलें की हांगासरलो मुख्य वेवसाय जो आसा हो नुस्तेमारी आनी प्रत्येक घरांत हो वेवसाय चलता हांगासरले कितलेशेच बायलांनी आपलें मन म्हजे कडेन उक्तें केलें गोमंतक टी व्ही वरवीं तांच्यो समस्या ज्यो आसा तांचे जे प्रश्न आसा हे आपल्या आमदारा कडेन आनी सरकारा कडेन पावोवपाचो तेंच्यांनी प्रयत्न केल्लो आसा हांगासर मेन समस्या ज्यो आसा त्यो म्हणल्यार हांगासर ड्रेसिंगाची समस्या आसा आनी ड्रेसींग जर जाय जाल्यार तांचे पोटाचेर हे येतलो तेंचे व्हडलेशे प्रॉब्लम येतलो हांगासर आनी दुसरें म्हणल्यार हांगासर पावसान खंय भरपूर उदक भरता आनी ताका लागून तांकां खुबशे नुकसाणूय जाता आनी तिसरी मेन समस्या हांगासर आमी पळयली ती म्हणल्यार हांगासर तांकां सेफ्टी बांद जाय
हंगासले आमदार ती म्हणतात की हंगासर ती फक्त मत मागपाच्या वेळाचेर येतात, ताजे उपरांत त्यांची कांयच दखल घेयना, त्यांची कांयच खबर घेयना म्हणतात ते. आणि ताका लागून हांव मागता की हांगाच्या टीव्हीच्या गोमंतक टीव्हीच्या वरवीं तांचो आवाज, तांचे मत, प्रत्येक बायलेचे मत जे आसा हे सरकारा कडेन पावचे, हे हंगासले आमदारा कडेन पावचे आणि ताणें हंगासर येवन दखल घेवची. फुडल्या भागान अशीच मळया अशाच वाठारान एका वेगळ्या वाठारान आणि प्रत्येक बायलेचे मत जाणून घेऊया, पळया त्यांची भासाभास तांचे कडेन करूया, त्यांचे मत जाणून घेऊया, त्यांचे प्रश्न आम्ही विचारूया. पळयत रवा तिचे मत फक्त गोमंतक टीव्हीचेर. आजच्या वेळी बांदे वाठारातले प्रश्न ऐकून हेच दिसले की व्यवसाय करपाक खुबश्यो येवजण्यो असून लेगीत तो त्यांच्या पर्यंत पावना. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर हांव सारिका शिरोडकर तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. प्रत्येक मतदारसंघान, प्रत्येक वाठारान आनी प्रत्येक गांवान कसलो ना कसलो इश्यू आसतात. त्या त्या वाठारांतल्यो त्यो त्यो बायल्यो ज्यो आसा तांच्या मदीं कितलेशेच प्रश्न आसतात, ते तुमच्या पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतात, सरकारा पर्यंत तांचो आवाज पावोवपाक सोदतात. पण तांकां माध्यम जाय आसता एक, आनी हेच माध्यम आमी जावन आयल्यात. गोमंतक टीव्ही वरवीं आमी तांचो आवाज, तांचे मत तुमच्या पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतात. ताका लागून पळयात आमची ही कार्यावळ, तिचे मत. वेळी मतदारसंघान बाराडी ह्या गांवान आमच्या बायलांकडे भासाभास चालू असा. प्रत्येक बायल जी असा हे आपले मन उक्ते करता, गोमंतक टीव्ही वरवीं आपला आवाज सरकारा पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करता. मेळूया अशाच एका आणि एका बायलेचे मत घेऊया, जाणून घेऊया तिचे मत. कशी असा तू? जेव्हा तू मत घालपाक वयता तेव्हा तू किती तुझी अपेक्षा असता सरकारान किती करचे कसे? आमकां सरकारान इथे मातशें आमगे दोळ बांदून दिल्या पूण म्हणटाय, आमी दोळ कोसळल्याय घराच्यो पळो आहाय. आनी ते आमी एक दोन पाट गेले आमी हेल्पा बरें, हेल्पान आमकां कॅर करूं ना दोळे लागून. मागीर हांवें म्हळें सर कित कोत्ता तूं आमकां, आनी लोकांक म्हूण घर वयताय आमकां म्हूण मातशें हेल्प कर. मागीर तेणें काडिल्लें आनी तो तेंगे इंजिनियर खंय तो ताका हाडलो, ताका हाडलो आनी तो चोयलो चोयलो तो म्हणून लागलो अडेज मिटर मात काडाय. आपूण कोण दिता अडेज मिटर लुगार कोण दियाय. मागीर तेंगे हें पास बी जावन येयलोलें हांव, मात तेणें परवा केलो ना. आनी ते इंजिनियर म्हणून लागलो आपूण जायना म्हणून लागलो ती दोळ बांदपाक. गोळ बांदतना येयलोलो जायती वर्सांनी हो बांदल्या तेणें, आनी आनी कोण पांयोन दिलें ना तेणें, आनी आनी कोण ना म्हाका. आनी ते दोन आदार गोवोरमेंट त्या हाता तेंक बरो म्हाका, नाल्यार आमची अशें करून हेल्पान आतां कितें खबर बी घेवपाची घेवूं ना. आतां कोरोना बी जावन गे कितू लोक हें जाला, मात देरांक येयलो ना हेणी पांच सय मारलो न्हय तेणी, हेल्पान कांय केलो ना आमकां, हेल्पान कांय केलें ना. तुमकां आतां बदल जाय? हय, आमकां बदल जाय. आतां कितल्या वर्सांनी तुमकां हांगासर कितलो बदल दिसला? कांय जालना हिंगा. बरें, तुजी कितें अपेक्षा आसा सरकारा कडल्यान, तुमच्या हांगासरल्या आमदारा कडल्यान? आमगे अपेक्षा आसा न्हू, आमी गरिबांक हेल्प जाय न्हू, शेत करपाक जाता शेता वदान आनी स्विगी सिलिंडर बिरन सगळे म्हारग जाले सगळे 1000 जाले. आमकां गरिबांक कांय जाय तितू जायना, आमकां ते मातशें हेल्प करचें म्हण न्हू. आनी बाकीच्यो कसल्यो स्किमी तुमच्या पर्यंत पावल्या की तुमकां दिसता की आनी कसल्यो स्किमी सरकारान हाडुपाक जाय? कश्यो स्किमी येताय ते आमकां कांय कोण कांय सांगनाय सर आहाय, ते कांय खबर आसना आमकां. कोच बी कांय कांयच सांगनाय कितू हें आसताय म्हळ्यार आमगे कांय सांगनाय. हय, हांव मत घालता. हय, आमगे दोलमाचो गांव न्हू. हय, इतल्या वर्सांनी तुमकां दिसता कितें कितें सुदारणा जाल्या? कांय सुदार जालें ना हिंगा, कांय जावना. एकली रावता, 2000 येताय न्हू, ते हांव तशें वता
दुयेंसां आसा आनी तशें जयता आनी पयशे म्हाका कांय पावना ना कोणाचो म्हाका आदार ना आमदार म्हणून पावलो ना आमी चयलो ना पासून आमदाराक चालो आमगे घरा आतां कोणय ना कितें जाल्यार कोण जाय न्हू हाडपाक करपाक आनी कोणाक ना कितें आसा तें हाता आनी कितें करपाक कोण ना बाय दोग जाण चेडे आसलो ते गेले एकलो आहा घरांतून आनी कितें जालो ऑपरेशन करून 2000 येताय ते वखदां कपोवंक जाय लायटी बील आहा नळा बील आहा 15000 आहाय ते वताय दोतोराक घर व्हरोंक जाय जाल्यार आनी कितें कर म्हणटा कोण ना म्हाका वत म्हाका अश ना ते येतले कोण घेताय गो बाय कोण घेयनाय अर्द्यार सारको तो कोण ना बाय म्हाका आदार जायना असो घर न्हू म्हाका कोण येता मोटो आनी तेली हांव असोलें म्हगेले दीस काडीत गो बाय मेळटाय ते वखदांक घातांक ना जाल्यार शेजऱ्याक मागून अशें करून दीस काडीत हांव कितें करता संवसारां रावन जाय वय वत घालूं मोटर आनी कोण वतालो जाल्या वयल्यो वता ना असो नातलो जायना हांव 3-3 दिसांनी येयलो म्हाका कोण दितालो कोण खबर घेताय देरां येन पासून ना तरी सुद्दां तूं मत घालपाक वता वय वयतो ना आतां वयतलें कोण बरें जाता तें घाल म्हण घाताय आमी आतां तूं सांगताय न्हू आमी फकत हेर गांवांत जायते दिलां आमगे हे गांवांत कांयच दिलें ना आमी हे आतां 1500 येत तेजे आमगे जायना बील भरपाक 1000-1500 बील येता म्हयन्याक बरें आतां जेन्ना तुमकां आतां ह्या तुमी म्हणटा तुमच्या वाठारांत तुमच्या गांवांत व्हडलीशी कांय सुदारणां जावंक ना पण सुदारणां जर करपाक जाय तुमकां असं कितें गरज आसा हांगा सुदारपाची आमकां मिनिस्टरान कितें हॅल्प करपाक जाय न्हू आतां निवडोन येयलो म्हणटरी आमकां कितें हॅल्प करपाक जाय कितें जालां आमगे गांवां येवन चोवपाक जाय केन्ना सांगपाक जाय अमकी स्कीम येयल्या कोरया तुमी अशें म्हणून सांगपाक जाय न्हू आमकां कितें करूं पडटलें आमी गरीब लोक आमकां शिकप बी ना कांय ना हे मिनिस्टरान आमकां सांगून आमी मुखार वचपाक जाय न्हू करपाक आमगे मोनान आमी घातली कितें आमकां फुडार बरो करपाक जाय आतां 1000 दिलो 2000 दिले वत घेवन घरा कडेन तशें करून करपाक जायना न्हू कित्याक ते पयशे दितले वयतले आमकां 5 वर्सां पासून आमगे हिंगो गांव सांबाळपाक जाय आमगे शेत रोयता हांव कांय मेळना शेतां सारें मेळना कांय ना मेशीन मेळना तेणें आसतना दिलो तें जालें मेशीन दिल्लें सारें दिल्लें सांगलें सांगलो म्हळ्यार कळ दिना जाय पळय पयशे घेता मेशीन बी धाडलो जाल्यार पयशे घेताय तुका दिसता की ह्या वाठारान उदरगत जाल्या कशी कांय जालें ना आतां 5 वर्सां जालीं कांयच केलें ना तिचें मत जाणून घेवपाक सद्या आमी आसा वेळी मतदारसंघांतल्या पोकळे वाड्याचेर हांगासर खुबश्यो बायल्यो आसा तांचें मन उक्तें आमी करपाची आसा तांचे कडेन वेगवेगळे प्रस्न विचारून तांची कितें गरज आसा तांचो कितें आवाज आसा तो पळोवया जाणून घेवया तिचें मत ह्या वाठारांत तुमकां दिसता की ह्या 5 वर्सांक किंवां ह्या कितल्याशाच वर्सांक कितें सुदारणां जाला कशी हय सगळे मार्गाय हाडल्या आमकां कांय हेल्प कोणाक नाय आनी अशें करून कितें खावपा जेवपा अशें करून आमकां पयशे बी आसनाय म्हणजे आतां कोणाक काम त्या इलेक्शना टायमारूय येताय न्हू कोणाचेर कितें करून विश्वास दवरपाचो आपूण ते म्हणटाय न्हू आपूण तुमी सांगाता मागीर इलेक्शन जालें म्हणटरी कोण कोणाक चयताय कोणाकूच चयनाय स्किम्स त्यो कोणें सांगल्यारय आमी कोताय ना जाल्यार मुद्दम कोण येयना न्हू कर म्हूण आमी गरीब लोक आमी कामां गेल्यारूय पयशे नाजाल्यार आमकां तेश कोन मार्ग घेवन खावपाक आमकां कोण ना लोकां कडेन आमगेले बरें तुमकां दिसता की आतां खंय तरी गव्हर्मेंट चेंज जावपाक जाय किंवां दुसऱ्या कोणाक तरी संदी दिवपाक जाय अशी तुमकां दिसता हय जाय सगळ्यांक चान्स दिवपाक जाय न्यू येताय तेंकां चान्स दिवपाक जाय डेवलपमेंट कोताय जाल्यार चोवपाक आतां आमी वोट करपाक वतात
तुम्ही वोट करतात असतली, पण तुमकां दिसता की खरेंच बायलांचे जे वोट असा, डज इट रियली मॅटर टू द गव्हर्नमेंट किंवा सरकार घडोवपाक बायलांचे मत तितलेच इम्पॉर्टंट कशें तुमकां दिसता? आमी म्हणोंक सोंकना की वय की ना, पण आमकां जाय की गव्हर्नमेंटान आमकांय प्रेफरन्स दिवंक जाय एज लेडीज. हालीं आमचो वोट घेवंक फावना, पूण आमचे हे वोट घेवंक फावना, पूण हे की आमच्या गांवान कितें करून दिवंक जाय. कित्याक इलेक्शनाच्या टायमार सगळेच येतात, म्हाका दी तुका दी, हांव बरो, हे करता तुका, रोड करता, उदक दिता, पूण एक पळय येते तांची कुर्सी मेवली म्हणटच मागीर कोण येना. बरें, तुमी म्हणटात गांवान कितें ना कितें करपाक जाय, सो तुमचें कितें एक्सपेक्टेशन आसा की तुमच्या गांवान तुमकां कसली गरज आसा कशी तुमकां दिसता? गरज म्हणल्यार एक आनी दोन न्ही, धा गरजी आहात आमकां. पयलो आमचो रोड सारको ना, फोडून वयतात, रोड सोडटात हो दिवन तांकां धा पडी सोद, आं आमी एका धाडटा तेका धाडटा, कोण येना. तो ब्रिज तिगा पळय आमच्या आमकांय लागता, ते अजून लागतात, हे लोक येता वयतात, सगळे येता वयतात, पूण कोणूच उलयनात. कित्याक रावतात? एक्सिडेंट जावसर, कोण मरोसर. बरें, म्हाका सांगा, तुमचो हांगासरलो जो एम एल ए आसा किंवां तुमचे हांगासरले पंच मेंबर्स, ते हांगासर केन्नाच लक्ष घालिना? पंच मेंबर हा, ऑफकोर्स पंच कोत्ता, हांव म्हणना ना म्हणना, पूण एट द सेम टायम ताजे वयरू कोण तरी आहा न्हू, त्या मनशान इनिशिएटिव्ह घेवंक जाय न्हू, कितें तरी करूंक. रोड हा, आमकां उदक ना, केन्नाय उदक उदक येता, लायट केन्ना लायट सदांच एक पडी दिसाक तीन चार पडी केन्ना लायट वयता, केन्ना केन्ना इतल्या वरांचेर लायट वयता, इट इज नॉट पॉसिबल. केन्ना एक पेशंट आहा घरा, ताका कितें करपाचें? आमी गव्हर्नमेंट चेंज करूंक जाय. आतां आमी नवो गव्हर्नमेंट आमीच आपयला, आतां गव्हर्नमेंट चलता तो आमीच केला ताका न्ही. आतां आमी जाणा आतां गव्हर्नमेंट येयलो तो कांय करिना, तर आमकां दुसरो गव्हर्नमेंट हाडूंक जाय. कित्याक वी वॉन्ट टू नो दॅट ही शूड डू सी द एरिया एन्ड डू समथींग फॉर अस. हें न्हू की पांच वर्सांनी तुमी बसतात, धा वर्सांनी, पंदरा वर्सां बसतात, पूण सगळ्या गांवांनी हें न्हू की शहरानूच पळयात तुमी आनी गांव चोडपाचो ना न्ही. ताका लागून आय अपील टू द पिपल, चेंज सी फॉर अ चेंज वी हॅव टू गॅट समबडी. हय, आमगे हें सारकी हें रोड जावं, तो एक आमगे ब्रिज आहा तो आमकां सारकेलो जायो. आमगे वयर लोक आहा तांकां उदक बी पावना, वयर लोक आमगे वयर वयर घर आहाय न्हू. तुमी जेन्ना तुमी जाणा न्ही की तुमी आतां लोक रावतलो वयर आनी तुमकां रोड दिवंक जायना, उदक दिवंक जायना, लायट दिवंक जायना, कित्याक पमीट करता वयर दिवंक तुमी? कित्याक पर्मिशन दिता लोकांक घरां बांदूंक वयर? सगळे वयर लोकांक त्रास आसा थिंगा, कोण येवंक ना, अजुनी कोण येवंक ना, कित्याक कोण आतां नये नये बसतात पळय ते येयल्यात, पूण गव्हर्मेंट घेवन बसलो तो अजुनी पावंक ना. आतां न्ही 2000 घालतले, तिका 5000 घालतले, आनी कोण तुजे हें करतले. तुमी लेडिजांक कोत्तात, जेंट्स म्हण तूं कामां घेता, भुरग्यांचें कितें? सिरीज आहा ही, तुका शिकोन पासून तांकां हें मेळना. तुमी इनिशिएटिव्ह घेना जाल्यार हांव गव्हर्मेंटाक हात जोडून अपील करतां, आमच्या गांवान भीक मागूंक येनाकात. जेन्ना तुमी गव्हर्मेंट फॉर्म करतात, तुमी एवरी दारान वयतात, हें दितात, कोणागे तुमी तांदूळ दितात, कोणाचे तुमी गंव दितात, कोणाक पयशे दितात, तुमच्या लागीं आहा, तुमकां वोट जाय म्हूण दिता. एक पळी तुमकां कुर्सी मेळली म्हणटकच तुमी आमकां पळयतात हाटल्यान व्हरन, कोण येना पळोवंक. तुमी तुमच्या लागीं जायना न्ही, बसनाकात. कित्याक बेश्टे आमकां आस दिता आनी मागीर आमचो गरीब लोक वयता थिंगा लायनी दवरा 200 रुपया, 2000 कोण 500 रुपयांक, कोण हेका तेका. वाय प्रोमीस? हो लोक आमचो शिकलेलो न्ही, तांकां त्रास करनाका. तीं हान आपलें जें शेताचें काम करतात, जेतात, खुशी आहात. मोत्तात ते बसीन वचून ते वतान उबो रावतात, तिंगा लायनीन उबो रावतात, ते रेशीन पसून घेवंक तुमी पिंक कार्डा ते 3 रुपया किलो आनी येलो कार्डार. डोंट डू दॅट. कितें तुमकां जाता जाल्यार करात, नाल्यार सोड दियात न्ही. आनी कोणाक दी? गिव संबडी अ चान्स, गिव संबडी एल्स अ चान्स. तुमच्या लागीं जायना आनी कोण करतलो? हय, आमकां आतां जायना घरान अशें करून भुरग्यां फुड्यान. आतां भुरग्यांक कितें इस्कॉल मोबायलाचेर येता, ते आतां म्हयन्या म्हयन्या रिचार्ज करपाक जाय, जायना आमकां अशें करून इतले हें करपाक. बेकार आसाय न्हू, काम ना कांय ना, बेकार आसताय, जायना देसपेस करपाक. आमगे वाठारांत प्रोब्लम म्हणजे जे रस्त्याचे, उदकाचे, लायटीचे. लायट सारको आसना, दिसाक एक 2-3-4 फावट लायट वयता, लायट एक दीस म्हणून आनी हेंच म्हणून ना लायटीचें. तें इलेक्शन येता आसतना आज जोण पांय पडटाय आमकोडे, आपल्या बाय निवडून हाडना, पूण तुमगे सगळीं काम करतलो काम करतलो, सगळें आपल्या भुगले येय, तुमगे कसले प्रस्न पूण सुटावे करतले. पयलीं ते इले हें घेवन येता आसतना ते दारान येताय, मागीर तेमगे आमी ते अकस्मात ते निवडून येयले, आमी तेंगे दारां कोण चोयनाय आमकां, कित्याक एक हॅल्प कोणें केनात. पळय आतां ह्या 5 वर्सान आमकां आजून पासून कसलो डिवलॉपमेंट ना, कांयच बरपण म्हणून ना आमगे गांवांत, कांयच ना कांयच ना. आतां आमगे इतलीं भुरगीं एक्चुली म्हळ्यार शिकोन कितू व्हड व्हड शिकोवप केलां आमगे भुरग्यांनी, तरणाट्यांनी. आज येदी व्हड सिरीज करून आमगे भुरग्यांक बेकार आहाय,
हिंगा ते देश सर्विसे लागून हिंगा तिंगा हिंगा तिंगा फॉर्म भोवता हें कोर तें कोर हें कोर तें कोर सगळीं भुरगीं करीत रावताय कितुलीं हारपेट जाताय आमगे भुरगें पूण आजून पासून तेंकां सर्विसे कांय ना बँकांक गेले आमगे गोंयकार कांय ना पोस्टांक गेले आमगे गोंयकार ना खंयचे डिपार्टमेंट आमगे गोंयकार कोण ना सगळे हिंगा वयले आमकां बँकांक गेले हिंदी उलोवपाक गेले आमकां हिंदी कोणा पोस्टां उलोवपाक हिंदी उलोवपाक गेले आमकां हिंदी म्हणून आमी कितकोन हें कोत्तोलीं तें आमगे तेंकां समजना तेंकां आमी समजना मागीर कितकोन जातलें आमगे भुरग्यांक तेमी आतां सर्वीस दिवची बँकांनी पोस्टांनी आमगे गोंयकारांक सर्वीस दिवपाक जाय तेमी गोंयकारांक आमी हेंच मागताय आनी आमकां फुडलो आमकां निवळो निलो जाय आमकां बर फुडार फुडार करपाचो आमकां सगळ्यांक चोवपाचो आमी सगळें भरपण करपाचो तो आमकां उमेदवार जाय म्हणजे गोंयचे डिवलपमेंट कोतो तेका निवडून हाडपाक ट्राय करपाक जाय पूण आसना मागीर कोणें केलें म्हणटरी मागीर आमकां कळटाय थंय स्कीम आहा अशी म्हूण मागीर करपाक गेल्यार मागीर त्यो बंद दिसतो तेच दीस आसताय पूण त्या दिसा आमकां कांय खबर आसना तेंकां आमी सांगतलीं पयलीं आमकां हॅल्प कर आनी मागीर आमी तुका हांकां आतां तो पयलीं गेले ते एक पाटी एम एल ए निवडोन येयलो तो आजून आमगे देरां येवंक ना मागीर निवडोन येयलो म्हणटरी कांयच तेणें केलो ना शेतां सावन हें उदक मागीर चोळप आसा आनी उदक जेयल्यान मागीर वयता रातीन सामकी कांय कळना ब्रिजार ब्रीज आहा उदक आहा कांयच कळना इतले पीच डार्क म्हाजे प्रॉब्लम हे की हे ब्रिजाची हालत पळयात कोणी रुलींग आहा पळय ते कित्याक केन्ना आमचे सगळे गांवचे दादले आनी एल्डरली लोक आहा पळय तो गव्हर्मेंटा कडेन गेलेलो कोण रुलींग गव्हर्मेंट तो म्हणटा त्या वादांचो ब्रीज तो त्या वादांचो म्हणटा की केपें पडटा ह्या वादांचो म्हणटा की सालसेटाक पडटा हो प्रॉब्लम कोण सॉल्व करतलो मातशें प्लीज सांगात आमकां बिकॉज आमच्या लोकांक हिंगा ही वाट आमच्या लोकांच्या शेतान वचपाची आनी त्या वादांचे लोकांची ह्या वादान येवपाची हे म्हणटात की आमची एल्डरली आमची बुजुर्ग खातीर ते म्हणटात की 1985 बांदिल्लो कोणें हो ब्रीज आनी तेज्या उपरांत मेंटेनन्स केन्ना येवंक ना न्ही कोणा मेंटेनन्स येवंक ना केन्नाच आनी प्रॉब्लम हो की गाडये वयता तेन्ना वायब्रेट जाता त्यो तुमी येवन हिंगा उबो रावन पळयात केन्ना फोर व्हिलर वयता तेन्ना कितले वायब्रेट जाता पळय ते आनी आमकां जाय की तुमी प्लीज हिंगा येवन प्रॉब्लम सॉल्व जालोलो रावनाकात कितें सिरियस जावसर आनी पळय दोग जाण आमच्या गांवच्या भुरग्यांक हिंगा भितर उदकान पडलेले हात बायक घेवन वयता पळय तेन्ना केपेचे जावं या शास्त्रीचो जावं कोणीय जावं तुमी दोगी तुमच्या मदें कितें आसा तें सेटल करात आनी आमकां आमच्या लोकांक खुशी करात इलेक्शना टायमाक मागीर बॉम्ब मारूंक येनाकात इवन मिडिया दीस आय थिंक दीस इज द फर्स्ट गोमन झाक इज कम फॉर द फर्स्ट टायम इन द विलेज एंड इज टेकिंग अप दीस एंड अपडेट्स वीथ अस वॉट एवर वी आर गोईंग थ्रू वी वॉन्टेड टू बी सॉल्वड द गव्हर्मेंट प्लीज I plead of you, solve my problem and help my people do something. This is not the way what my people are going through. The road is not proper. Nothing is proper. आमी अशा ब्रिजाचेर उबी आसा ज्या ब्रिजाचेर आमी म्हणटात की ब्रीज दोन गांवांक जोडटा म्हणटा पण आतां अशे प्रॉब्लम हांगासर जाल्ले आसा की एका वटेन केपें पडटा आनी एका वटेन साश्टी पडटा आनी हो ब्रीज मदीं पडटा आनी ह्या ब्रिजाचेर येणाऱ्या वसनाक इतलो प्रॉब्लम्स आसा हांगासर हांगासर खरें म्हणल्यार हांव सुद्दां उबें आसा तें भिवून भिवून उबें आसा कित्याक हांगा पळोवंक शकता आमी हांगासर कांयच हें ना सेफ्टी म्हणून हांगा कांयच ना तातूंत लायटूय ना आनी दुसरें म्हणल्यार हांगासर आमी पळोवंक शकता की जेन्ना खंय पावस येता आनी उदक इतलें वयर लेवलाचेर पावता म्हणजे उदक हांगासरल्यान फूल फ्लो जाता म्हणजे तुमी इमॅजीन करूंक शकता कितलें रिस्की आसा हें तरी सुद्दां हांगासर खंयचेंच प्रशासन जें आसा आमचें गव्हर्मेंट जें आसा हांगासर कांयच करिना इतले सगळे लोक आसा आनी तांच्या जिवाचेर म्हाका दिसता हे सगळे खेळ चल्ल्यात कित्याक असो एक ब्रीज हांगासर ह्या वाठारांत आसा जेन्ना सगळे वेगवेगळे कँडिडेट येता हांगासर आश्वासनां दिता की आमी अमकें करतले हें करतले आनी इवन आमी म्हणटात की गव्हर्मेंट वेगवेगळ्यो स्किमी करता पण जे बेसीक आमकां जाय जे हांगासर पळोवंक शकता ही बेसीक नीड आसा ती ते सारखे पुराय करपाक शकना आनी ते म्हणटात जे हांगासले लोक आसा ते म्हणटात की जे आमदार आसात एक केप्याक पडटा एक साश्टीक पडटा ताका लागून कोणूच हांगासर कांय जबाबदारी हेजी कोण घेवंक पळयना तूं मत घालपाक वयता
आम्ही असा वेळी कॉन्स्टिट्युएन्सीतल्या सान जुजे ह्या वाठारान आणि मुगाळे ह्या वाड्याचेर आम्ही आयिल्ली असा. आणि हांगासर तुम्ही पळोवंक शकता की हांगा चडशे लोकांचो शेती वेवसाय असा आणि अशाच काय बायलो ज्यो असतात हांगासरल्यो मतदार तांकां आम्ही मेळपाक वतली जाणून घेवपाक तिचे मत. आमी हें शेत रोवपाक लागल्यार जायत वर्सां जालीं पूण आमकां अजून हिंग बेनिफीट बी कांय ना. बेनिफीट ना म्हणल्यार म्हणजे अशें करून सारें बी अशें करून कांय ना आमकां आनी शेतां मेशीन घालपा पासून आमकां अशें करून कांय ना. तूं म्हणूंक पळयता की गव्हर्मेंटा कडल्यान तुमकां कांय हॅल्प मेळना? हॅल्प मेळना आमकां, तर आमी शेत रोयता हिंगा. पण गव्हर्मेंट तूं म्हणटा एक्चुली खुबश्यो स्किमी काडल्या फार्मर्सां खातीर, तातूंत तुमकां कांयच ना? आमकां कांयच मेळना. आनी हेतूंतल्यान तुमकां कसो कितें उत्पन्न जाता? हातूंतल्यान आमकां अशें करून मेळटा, कितें हें केलें जाल्यार आमकां मेळटा. बरें, तुमी तुमचो आवाज जो आसा हो सरकार पर्यंत पावयल्लो की आमकां अशी गरज आसा म्हणून? आमी पावयल्लो पूण तेणें आमकां कांय हें केलें ना, दिना. कडल्यान तुमकां कितें मदत मेळटा हे सगळें करपाक? आतां हो सरकारी पासून आमकां कांयच दिलो सांगताय ते गोवर्मेंट दिना म्हणून. मागीर आमी कितकोन सांगतली पेत्रोच तेदो ना सारें बिरें आमकां कितें मेशीन घालताय तेदो आमकां मातशें कितें हेल्प करपाक जाय न्हू. तेणी मेशीन घालूं जाय आमकां मातशें फायदो नाल्यार कसो फायदो? कोण थंय बसताय थंय बसताय खंय रस्त्यार बसोन कोणाल्या घरा कडेन तेश करून भोंवन आमी इकताय. कितें आमी मेळटा न्हू बाजारांत गेले जाल्यार आमकां कांय मेळना. तिंगा खबर जात न्हू आमगेले तें अशें करून तेंगे सारें बिरें आमकां जाय न्हू. कितें रोयतो जाल्यार सारें बिरें जाय. कांय दिनाय आमकां ना शेतां बी पासून विताय बी शेतां रोयशा दिताय भाजी रोयशा दिताय तेसो आमकां कांय ना. कांय मेळो ना अजून मेळ्ळें आमकां सांगलें. आमी गेली न्ही ते कोण दिताय म्हणटा तेंच्या फुड्यान गेल्या तो म्हणटो पयशे व्हर आमकां पयशे काडटाय आमगेले. आतां आनी कितू मारप तुमकां? आतां कित म्हण सांगूशी आमकां बर येत तेका आमी घातोली नाल्यार आमी कित करतलो? कित पळय बर करता तेका आमी जाल्यार घातली हें दितले 4,000 दितले 5,000 दितले 2,000 सारके पयल पदा मेळाय आमकां दिताय. मागीर आतां हें जालें तेदोन 5 म्हयन्यान दिल्ले आनी आतां जायते तेम जालो मगे 4 म्हयने जाले दिलो न्हय. आतां थंय ते गेल्या बंद आहा पयशे येयले नाय म्हणटाय आनी आनी कांय न्हय येताय तेच तेच एके पाटी येयनाय ते 60 वर्स जाल्ल्याक येताय ते मेळो नाय तेदोना. आतां मेळटाले आतां 2 म्हयने 3 म्हयने जाले मेळो नाय. होय जातालो मेळ जाल्यार म्हयन्या म्हयन्या दिले जाल्यार आदार जाता न्हू नाल्यार आनी कितें खातो आमी? आमी 70 वर्सां म्हणचे. आतां उदका बील लायटी बील कोण सिलिंडर सगळे जाले मारो एक एक हजाराचे पडले. आमी काम करनासलो म्हणजे आमी कितकोन हाडटली सांगू? खंय म्हणून वचून हाडटले लोक बेकार आहा सगळो लोक बेकार आहा आनी सगळे कितें आसनासलो ते आमी हायल्या. आतां आनी कितकोण म्हूण पोट भरतली सांगू? हें गोवर्मेंटा मातशें तरी कळना सवाय कोत म्हूण सांगलो तेंच्यांनी सिलिंडर हुंकट दितलो कोण नळ हुंकट दितलो सगळे. आतां तुमी 1,000 रुपयाचे 2,000 रुपयाचे 3,000 रुपयाचे बील मारताय आमी म्हणून हुशारी करतली दोन आनी तशें म्हाका जायना आरे करूं आनी कितें करपा बाय कोणी कामां आपयल्या वयताय आनी आनी कितें करपाचें हे करपाचे आमगे पोट भरपाचे आमगे गो आहाय ते घरां आहाय मान्या म्हणून पयशे दिवपा ना खायक बाय लायल्या रे लोकांक आमी आमी कोताय मागीर कित कोतो गा म्हणून जायना म्हण पयशे. आतां मगे हे ते शेत तेका म्हाका 15,000 लागताय सारके रोवपाक गोवर्मेंट कित्याक म्हाका हेल्प करता ना एक सारे हेल्प करता कांय कोना आतां पोर फाटी भोंवन सगळे केले म्हणून आमगे आजून येयल ना काय ना भाजी पंप करून आमी दिला सगळे मामलादारां बी सगळे ओन दिला म्हणल्यार आमकां आजून पयशे येयले. म्हणजे कितें म्हणून फॉर्म कसले फॉर्म दिला? भाजी फॉर्म भाजी रोयताय म्हणून आमकां कळ्ळो देखून आमी एक केल्ली म्हणल्यार त्या अजून कांय खबर ना त्या बरें जाता तें जातलें म्हणजे आमगे गोंयांत निवळोन येन आमकां बरें करपाक जाय. कितें आजकाल चोय तूं कोरोना पिडे लागून जायते त्रास जाले आमगे गोंयकच एका सरकारान कितें केलां ऑक्सिजन दुसऱ्या गांवांत धाडलें पूण आमगे गांवांत ना जालीं कित्याक मगे भावयेन ना जाला
करू ना चल बर ना आता कित केलं ते किती 3 दिवस झाले हॉस्पिटलात आयल्यात रोकडं ऑक्सिजन ना झालं मेला बर उलयताला कित कळताला पण कोणी काय केलं ना ते कस हो बदल जापा जाय ना कि त्याचे बोर सरकार असतो उपास एमा मागतो ना तिचे मत ह्या कार्यवळीत आज आम्ही आयली वेळी मतदारसंघान आणि हंगासल्या वेगवेगळ्या गावांनी आम्ही गेलीन आणि थंच्या कितल्याशाच वाठारातले ह्या बायलांक आम्ही मेळी तांचे मत आम्ही जाणून घेतले सगळ्यांचे वेगवेगळी समस्या आशिल्ल्यो काय जणांक पूल सारखो नाशिल्लो काय जणांक लायट उदकाची समस्या आशिल्ली तर काय शेतकऱ्या बायलांक हंगासल्ल्या सारे आणि मशीन मेळनाशिल्ले अश्यो कितल्योश्योच वेगवेगळ्यो समस्या ह्यो तांचे सगळे आवाज व तांचे मत ही तांच्यो सगळ्यो समस्या आम्ही सरकार पर्यंत पावपाचो यत्न करतात आणि आमचो होच प्रयत्न असलो की तांचो आवाज तुमच्या पर्यंत पावचो आमचो ही कार्यावळ अशीच चालू उरतली आमचो हो प्रवास असोच फुडें व्हरतली आम्ही तोपर्यंत पळयत रावात तिचे मत गोमंतक टीव्हीचेर